हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी। उठून बसून सोफारी निदून ताटी मारून हश्या अकॅडमी कार्यक्रम ನಮ್ಮ ಟಿವಿ पळया। येया हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी। अशें फाटल्यान येता विशील मारता तुका, तुज्या मोगार पडला म्हणून सजमो नाकाय। सदा रस्त्यार मेळटाय वांगडी नदर सोंपताय वाटेर सदांय कित्याक राखून रावताय। अशें फाटल्यान येता विशील मारता तुका, तुज्या मोगार पडला म्हणून सजमो नाकाय। सदा रस्त्यार मेळटाय वांगडी नदर सोंपताय वाटेर सदांय कित्याक राखून रावताय। म्हजी गोरी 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 गाय सुकून गेल्या बाय, सदां राखून आसा ह्या वाटेन दिश्टी पडत गाय। तेडा शिंगाची मोना दुदाची, तुज्या पणी करा तेणें पळयलाय गो बाय। म्हजी गोरी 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 गाय सुकून गेल्या बाय, सदां राखून आसा ह्या वाटेन दिश्टी पडत गाय। देडा शिंगाची मोना दुदाची, तुज्या पणी करा तेणें पळयलाय गो बाय। कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी आनी नम्म टीव्ही संगात मेळ्ळू घेवन येता सची तुमगेल मुखारी सन प्रीमियम येया हसया powered by Aruna masala. Taste आनी ट्रस्ट 1980 लगून रुचीक आनी विश्वासाक आनीक नांव अरुणा मसाला। तूं आयकला वा? हां। येया हसया आमगेलेची कोंकणीचे हास्य कार्यक्रम वय काय पळयला मोलिका? हांवें गे नम्मा टीव्ही। वय वा वय। तांतू निर्णायक आनी महानिर्णायक कोण म्हण गोत की तुका? गोत आसा। हांव कोण म्हण सांग तुगेलें नांव उडगास करी। कोण निर्णायक? निर्णायक हां उडगास ना, उडगास ना, पटी मारता पटी मारता। चिंटू। हां मिगे क्लास न्ही तो। मागीर तो णवा क्लास हांव वाडटाच न्हू। वय वे। हां निर्णायक कोण म्हण हांव सांगता पळय। सांग। आज आमगेलो टसाची आमगेला संध्या शणै, तशीच आनीक निर्णायक कॅथरीन रॉड्रिगस, तो चंद क्लॅप मारता। तशीच महानिर्णायक कासारगोड चिन्माम आनीक चंद मारता। तशीच रॉय मामूय आसा मस्त जन बसले पळय दिसता तुका। सगळ्यांक welcome. तशीच आमच्या कार्यक्रमाक व्हड रितीरी आदार दिलेलो आसा आयडियल आयस्क्रीम। आवडटा पळय तुमकां केलो पंत आयडियल आयस्क्रीम म्हजें फेवरेट। तशीच शीत लायक जावं का ना Santosh rice from Bhadravati, 2 star rice. 2 star rice. Super. तशीच दांत घासका जाल्यार लायक ब्रश आनी पेस्ट आसका। कंच घास कॅल्सी ब्रायट टूथपेस्ट आनी टूथब्रश। तशीच तूं नावच्याक लायक साबून जावं का ना लव मार्क ब्युटी सोप। तशीच काळो कशी लायट जावं का ना 1000 लायट्स। 1000 लायट्स। आनी लास्टाक अमृत नोनी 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 कळ्ळें ना? हां नोनी कळ्ळें। आनी विशेष कसो आसा मोनिका आजी? विशेष कसो न्ही सांग तुमी। सांग सांग तूंच सांग, तूं कसो लायला सांग। तूं कसो न्ही केदाळा पळय म्हाका फ्लर्ट करते आसताय। सांग तूं चंद आसा। हांव चंद आसा म्हूण म्हाका पुरा जाणां सांगतात। आनी विशेष? विशेष सांगाचें तुवें। तूं टीव्ही पळयता? वय। टिवीन तूं कसो कसो पळयता? हो इवनींग हांव फुल्ल बिजी आसता। इवनींग हांवें टिवीन पळोवचें पुरा सिरियल्स मात्र। शी म्हाका सिरियल म्हळ्यार जायना। कित्याक? तांतू पुरा जाणां family cut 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 करचें। बामणाक पळयला बायले जायना, बायले पळयला बामणा जायना, आवसू पळयला बापसू जायना, बापसू पळयला आवसू जायना। ती आतां रियलिटी। ते आमगेल समाज ओट्टू करना cut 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 cut. करता. समाजान तशेंच जाते आसा न्ही, ताका तें दाखोवचें न्ही सिरियलांत. ते पळोवच्या नज्ज, आमी हाशी मात पळोवका न्ही वा? करेक्ट. पळोवया वा ओके. कोण आमकां हासयता जी म्हणून. पल्लवी कारकळ हासयतस काय. वय गे. वचा. ओके. पळोव न्ही वा. Welcome to Pallavi Karkala. Super function super आयचे. कशी गोते फंक्शन सुपर जाईन रा. सुपर जाला. हा. दे रा गोपाला, मिगेल भाषण कशी असेल? भाषण हा. सुपर म्हळ सुपर. तू एक स्टेजर सोडले. नाही रे गोपाला, तू काही असेल. हा, तुका मागशी नासिल वा. नाही रे, हांव सोडल्यार तशीची. वय वय वय. हा, हा. मिगेल भाषण म्हळ्यार तशी आसकार. वय वय. हा. नाही रे सुपर. गोपाला, हा. कशी जान फुल्ल नाशील वा. हो, जेवण फुल्ल वालांत जेवण फुल्ल आशिल्लें. चार मात्र 50ची, तांत 5 आमकाची. छ्या, कसं रा त्या पुरा सांगून त्या सांगून सांगून जेवण फुल्लच मात्र मात्र. हा, हा, हा. हा. नाही रे, हा. त्यांची जनान मिगेल भाषण ऐकून नाव हा. मग बारी वगळशील रे, बारी बारी वगळशील. वय, कसं म्हणाली? त्यांची जना नाव हा. अहो भाषण जाऊन चमकून येताना हा. त्यांनी रब्बून मिगेला सांगच्या, हा. मम्मा तुम्ही आणि हंगा सुनज्ज. हंग सुनज्ज वैर वचका. काही तुगेला अन्नात वा कसरा. हा. तशी नाही रे, हा. वगळसूची मग हा, हा. वगळसूची. हा, तू कोण? हांव कोण? कोण? The great lawyer. Great lawyer. Vitthala. Vitthal. Very famous lawyer. Famous lawyer. कोण? कोण? विठ्ठला. विठ्ठला फेमस काही ग्रेट काही ताका ताणें सांगून घेवचें. कोणय येदोळ सांगानी ऑफिसान सगळो दीस मूस मारता आसता. कसं नाही सांगलो वा? ना रे, काय ना. ना. ना ना ना. ओ, त्या कोण? तो राघव ना, बिजापुरात कोण? राघव. नाही रे. हा, कसं तू रे? कसं रे सौते येत असं? नाही मारा, एक बस स्टँडा तुका हंगाक रिक्षार सोडू मारा, 150 रुपये भाडी म्हणत मारा. 150? देवा. 150 रुपये भाडी. ओ देवा. हांव म्हणल्या 50 दिता, सोडत जाला सोडी म्हणल्या. सोडतो ज्याला सोडी. तो हा, कसं म्हणता. म्हणाला? हा, कसं म्हणाला? 50 रुपये आत्ता काला कोण सोडता? वय, कोण सोडता? कोण सोडता? कोण सोडता? हांव सोडता तो मागशी पैसो. अरे विठाला, हा? तुका कारभार कसा राहत? मिगेल कारभार कसन रा? आज एक अशिला दोन करच्या, पाय दोन अशिला एक करच्या. आज आज- वर्डीक वर्डीक म्हण येतात. धावून येताची. हा. पाय डायव्हर्स डायव्हर्स म्हणून धावून येताची. मिगेल तिथले हेच कारभार नाही रा. त्या पुरा सर आगावा, तू बिजापुरा वचून एक वार्डीक जाल के. वय वा, ओ देवा, वडी चल रे. वय्यबा. ओ देवा पुण्यात्मा. नाही रा. आमक्याक सांगलं रे तू? आम्ही कितली लागेस आमकां सांगली रे तुवा. तुमका सांगू आयलाल मारा. वय बा. तुम्ही घरा नातिले ती मागीर तुमगेल त्या घरा बागला आसपाळा. वय. हांव कार्ड शिरकोन चमकालालो. वय वा. ओ गोपाला, हांव घरा बॅगला तर कार्ड आशिल रे. आशिल वा? कार्ड आशिल. हा. त्या तू वार्डिके चुआ. वय. हांव बार तेराची म्हणले. ओ देवा. नाही रे. तितले वगी मारा मेगेल वाल्डीक पिन उडयल दिसता. पिन उडयला. कसा वस्त मारा मेगेल वाल्डीक तितले वगी बार तयार करून घालू मारा. त्या पुरा असो आता वार्डीक जाल मागीर पिवची पुरा सोडला की. आता डैली पिणार. हो. Daily daily पिना? पिना. हा, हा, हा. मागीर जेवणा वाटतो कबाब असला मात्र. कबाब. कबाब डैली जाई. मागीर कसं कर्म सोडलं तू? हा? नाही रे, तू पित्ताना तुगेल बायलेर घर कडची निमगी नाचिरा. तांदी निमगी जाती. वय निमगिता वा. तांदी निमगी जाती. तू कसं करता? हांव दिना. पळरा राघवा, तू ನ್ಯೂಸ್ ಪೇಪರ್ ವಚ್ಚಿನಾವ? वय. ಪಳ ತಂತು ಸಾರಾಯಿ ಕುಡಿದು ಅಲ್ಲಿ ಸಾವು, ಸಾರಾಯಿ ಕುಡಿದು ಇಲ್ಲಿ ಸಾವು म्हणತ್ತ ಕಸರತ್ತು. वय, हांवय पैरेक वाजिले पैरेक पिवनस पळ ऍक्सिडेंट जावन मेल्लो खंय. ताण मेल्ला मी आजीक तागेले बायल चेडूं पुरा वाटेर पडले. हे पुरा पळयले नंतर पळा हांव सोड सोडलाय. सोड सोडलाय. वय अब्बा. पिवची वा? नाही. मागीर? पेपर राज्याच्या. ಕಸರ ನೈರ, तू पिवची सोण असवಳ ದುಡ್ಡು ಪೂರ ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನ್ ದವರ್ಲದಲ್ಲ. ಅಜಕ್ ಹಾಟ್ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಬಂದೆ. वय, हॉट बिल्डिंग बंद येत असेल. तू पित्तू ನಾ. तुगेल बिल्डिंग खंय आसा? ನೈರ ರಾಘವ, तुमगेले तसल पिवचे सूर केले मागीर आसना आतां बायल मनशी पुरो सारवणे कामां वच्चा. ताक्क मेगेलो ऑब्जेक्शन आस. ताका कसन रे ऑब्जेक्शन ताक्क तुगेलें? मेगेलो ऑब्जेक्शन आस. कसन? कसला म्हळ्यार पळा हा. आतां बायल मनशान सारवणे कामां वच्च्या. हा. आतां पळा एक मेस्त्री हा. आयली, हा. हेल्पर आयली, हा. आयली कुडल्या हेल्परान एक काडलें, अशी काडलें आनी मेस्त्रीला दिलें. हा. अशी मारत मारत काल तूं त्या गट्टी मेळा सिरियल पळयला गो? ना गो. तांतू ताका वेदांताक आनी तिका वाल्डीक ओ जालें. आंगाक एक चट्टी सिमेंट मुग्ध जालें. हा. ओपास आनी एक ओपास. चट्टी सिमेंट काडलें. अशी काण दिलें. काल तूं ते पारू सिरियल पळयला गो? ना गो, हांव गुरबिणी कापडा चमकलेली काल. कसं म्हणगत ना गो, तिगेल अम्माक डौट येयला की म्हणून. ओ आंगाक अनेक चट्टी सिमेंट जालें. ओपास अनेक काडलें आनी दिल्लें. तूं त्या ब्रह्मगंटू सिरियल पळयत आशिल्ल न्हू गो, त्या मुगदल खंय गो? अय्यो. तुका गुत्तू ना की म्हण न्हू. ना. इतली पुरो उरलो नस पळय. एक वर्सार जेवची बिल्डींग 10 वर्स जाल्यार जायना. त्या कडच्यान सिरियलय मुगदाना, त्या कडच्यान घरय जायना. ताका मेगेल ऑब्जेक्शन. ऑब्जेक्शन. ताका मेगेल ऑब्जेक्शन. तें ऑब्जेक्शन लाय जालें. न्ही मारा ए विठ्ठला, तुका चेडू येती जायन रे? चेडू. चेडूं. कसन म्हण. तें हांव सांगता, हांव सांगता, हांव सांगता. ते कसो गो तसो वा वाटीक जाल्यार सुरवेक वय. हागेल बायल म्हणाली, हा. आतां 4 वर्सां आमकां चेडूं नाक्का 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 म्हणाली. सान प्रायलो रे. वय, तिगेली ब्युटी वायट जाता हा, काय नाक्का म्हणाली. वय, वय. मागीर 4 वर्स हो म्हणाला आतां नाका आतां नाका आतां नाका म्हणून हो म्हणाला. हो एकदम बिझी दिसता. हा, मागीर हो नाका म्हणाल 4 वर्स. मागीर आत्त आतां आक्क करूंक कुडू कानवार. कसर कसं नाही रे गोपाला, तू कंडाभर तोर जाला. वयर वयर पळय, तूं सांग तोर जाला पळय. कंडाभर तोर जाला कळवा. सपूर जावका जाला कसं करता? सपूर जाव का? सपूर जावका. सपूर जाव का जाला. तू डेली स्विम कर का? स्विम. पोंका. पोंवका. सम पोंका. पोलारी. रस पळा तू सपूर जाता. अय्या, पोलारी सपूर जाता. अय्यप्पा. साध्यना पौल्यार सपूर जाता साध्यना. जायते ते इत्ती म्हळ्यार हा. तशी सपूर जावं जाल्यार हा. तिमिंगला केदान की पेडू जावं कशी. त्या नाका, तू एक काम करी, डेली अस पळा एक 10 किलोमीटर धांव दिसई. डैली धांव का? सातय 10 किलोमीटर धांवतस का तू? हा. तशी तू 1 महिना धांवत गेल्ला रस पळा. धांवता गेल्यार शबरीमले पावता. काही फातोर घालता मारा त्यावेळी नाका. त्यावेळी तू एक नाका. काम करी, सूर्य नमस्कार करी. सूर्य नमस्कार. पै. ते मग गोतणार आहे. सूर्य नमस्कार केला तू सपूर जाता. सपूर जातो. हा. कशी मारा कशी? कशी कशी पळय. कशी? बॅक धर, बॅक. फर्स्ट अशी पाय रुंद कोण राब, हा मागीर अशी उलटा रात दवरी. हा, कुलटा. बागस हा सम बागस हा. अशी बागसता. हा. वयर पळय, हा. सूर्य दिसता. हा. सूर्या नमस्कार. कसं रे गेला कर माव कसन गी म्हणलं यो विंगड सांग. नाक ना तिलवर सांगून दिता. नाही रे. हा? ए विठाला, हा? गेल घरा केस कसा झाली मारा? ए केसू. तू गेल घरा केस. काय पिऊ नका. तू काय बिर कस रे या. ओय. हक्क मिगेल विषय गोत नाही की विषय म्हणून. गोत नाही की म्हणून. मिगेल विषय मिगेल कारभार हागेला निमगिರ मिगेल असिस्टंट तो तागेला निमगी. हांव सांगता, हांव सांग रे, सांगता, हांव सांगता. सांग. कसं रे गोपाला? सांगेल ते कारकलचे सुंदर मामाले 5 एकर जाग आशिल्ले. वय. खंयची लॉयर खंय ते फायट करून घेवन दिवचे जायनी. 5 एकर जागो त्या केस कोर्टाक घालून फायट करून सुंदर मामा ते 5 एकर जाग घेवन दिला. कोण? कोण? मिगेल धन्यान ना. गोपाला, हा? सुंदर मामू कोण? उम्मा हा नाही, ते मात नाही, ते मात्र नाही. अक्षय कुमाराक 2 फिल्माचे 30 लक्ष रुपये येवचे आशिल्ले. बॉलिवूडाच्या? हा, अक्षय कुमार 2 फिल्माचे 30 लक्ष रुपये येवचे आशिल्ले. तांणी दिला ना दुड्डू. दरयलल्वा. दरयलेले. कोणाके फायट केल्यार ते घेवन दिवचे जायनी. मागीर त्या कोर्टाक घालून फायट करून अक्षय कुमार 30 लक्ष घेवन दिला. कोण? कोण? मिगेल धन्य. गोपाला, त्या फिल्म कंची रे? उम्मा. सांग सांग सांग. तितलं मात नाही, तितलं मात नाही. माधुरी दीक्षित, माधुरी दीक्षित वर्डी जॉन 5 वर्ष जाल्ले. वय. 5 वर्ष जाल्ले तिका चेडूं जायनी. 5 वर्ष जाल्यार चेडूं जायनी. तिका चेडूं कोण दिला? कोण? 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 गोपाला, त्याव नाही रे, त्या तन्नीची कसं रे डायलॉग पाश्चात म्हणून सांगचे वे तू. एक पंच जाल्यार जाऊ. कसं वर्ष? कसा वर्ष मारा. पुरा अशी उलयता की कशी मारा मेगेल केस कशी वयर पडात ना मारा. कस्सरा कस्सना तुक्क कस्सना मिगेल ನಂಬಿಕೆ ನಾವ ಕಸ್ಸರಯೋ ಪಳ ರಾಘವ ಮಿಗೆಲ್ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಅರಸ್ ನಾವ ಅವ್ 85 ಕೇಸ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ಲ್ ಕೆಲ್ಲ ತಂತು 499 ಕೇಸ್ ಅಂತೂ तू विंजल ना पूरा पुस्का नाही मारा मागीर त्या पांयच्या केस कसा जाल्ला पांयच्या केस वय पांयच्या केस विन जात म्हूण जाल्ले 99% आमगेले सायड जाल्ला जाल्ला हां पूरा जाव जाल्ला इतले जात तो केस घालाल मंतर आसना वय तोच गोटाक जाल्लो. कसा अवस्थ मारा तुमगेल कसा निमगिला रे अशी मारा मेगेल केस अवस्थ कसा मारा कसरा तू तू काय भिव नकरा तुगेल केस आसपळा 99% आमगेल तकडे येऊन जाल्ला आणि काल 10% मात्र बाकी. जड्ज कंप्लीट भिवन गडगडा नाही रा तू काय भिव नका तुगेल केस पळा हांव एक वार भितर विन्न कोरून दिना जाल्यार रे दिना जाल्यार रे प्ಯಾಂट शर्ट खाणू ಕಾಡು ಮೀಸಿ ಬೋಳ್ಸುನು ಬೋಳ್ಸುನು ಹತ್ತಾಕ ಕಂಕಣ ಗಾಲ್ನು ಹಂಪನ್ ಕಟ್ಟೆ ಮದೇ ಸರ್ಕಲ್ ಅಂತೂ ಮದೇ ಸರ್ಕಲ್ ಅಂತೂ ಕೋಣ ತೂ ರಪ್ತುವ ನೈ ಮಾಗಿರಿ ಹಕ್ಕರ ಹಬ್ಬ ಆಯ್ತು. कसा वस्त मारा तुगेला नाही रा ಚಾಪುರ असो तू एकलो येईल रा तुगेल बायले न्ही ती म्हळारी 7 महिने गुर भिण्णवरा. ओ आता बिजापुरा वचून 7 महिने कोरून जाल्लेची कोरोना मारा लॉकडाऊन कसं नाही काम ना मध्यंती आहे काम कोण सोडलं ಚಾಪುರ असो काय सर तुगेल बायल केस पळा आईली पळा येवची ಚಂದ ಪಳ ಗೌರಿ ನಿಲ್ಲು ನಿಲ್ಲು ನಾ ಬರ್ತೇನೆ ಮೆಲ್ಲ ಬಾ ಆಯ್ತಾ ಮೆಲ್ಲ ಬಾ. ಮೆಲ್ಲ ಗೌರಿ ಮೆಲ್ಲ ನಿಲ್ಲು ಆಯ್ತಾ. नाही रा तू कसं रा तिगाला कन्नड उलोवचा ती बिजापूरची नव मारा ती आमची गेल्या ना कन्नडची. हो नाही रे राघवा मग तुगेल बायले पळयतना एक एक बेजार रा नाही रा सगळे बायल म्हणजे गुरबीण जातानाच बाळा तांगेल पोट पूरा येत रा येता वय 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 जाल्यार तुगेल बायलेल पोट पळयतना वय एक सायड आयला ना त्या कशी रा त्या कसं म्हणारी मक्का संधी मायर म्हणाल रा कसं म्हणारी बायल म्हणजे गुरबीण असतानाच पळा तांगेल पोट्टा बितेरी ते चलडान गुंची शब्द पुरा ऐकत के वय रे त्या वय त्या वय आव कसं केली म्हणारी अशी कान देऊन ऐकूच्या त्या चलडान गुंची शब्द ऐकूच्या चलडान काढलं एक मस्तीला ओ देवा एक चलडान अन्ना मस्तूच मला कसं नाही कुशाल बा अक्क कोप येऊन काय ना दारला नी गेक सोडलं चेडू अंग आशिल्लें अंगाक घेवन पावलें. नाही राघवा तेंकच एक रिटर्न सोडका आशिल्ल रा हांगा आशिल्लें हांगा काय येवन बसता आशिल्लें सोडच्या सोडयेत आशिल्लें चेडू मेगेल न्हू गेल. गौरी कशी आस गो तू? ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀನ್ರಿ. बायल तुगेल भारी चांगलं येत. वय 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 नाही रा तिका आमची गेले उलयला कळत ना तिका आमची गेले उलयला रे कळता त्याला ती उल्लोच मात्र कन्नड आणि तुझी अर्थ तुझ्यात अर्थ जात वा त्याला तू कन्नड री उल्लय कन्नड री उल्ला का ಗೌರಿ ಹೇಗಿದ್ದೀಯಮ್ಮ? ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀನ್ರಿ. ಚೆನ್ನಾಗಿರಿ. ಲೈಕ್ that like that. Gauri ನಮ್ಮ ಊರು ಹೇಗುಂಟು? ಅಯ್ಯೋ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಗೌರಿ ನಮ್ಮ ಊರಿನ ವಾತಾವರಣ ಹೇಗುಂಟು? ಅಯ್ಯೋ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ. ಗೌರಿ ನಿನ್ನ ಗಂಡ ಹೇಗಿದ್ದಾನೆ? ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದಾರ್ರಿ. ಗೌರಿ ನಿನ್ನ ಗಂಡನ ಪಿಶೆ ಹೇಗುಂಟು? ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಸೋಪ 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 ತುಗಲ್ ಉಲ್ಲೆ ಚೆನ್ನಾಗಿತ್ತ ತುಗಲ್ ಉಲ್ಲೆ ಚೆನ್ನಾಗಿತ್ತ. ಗೌರಿ ನಿನ್ನ ಗಂಡನ ಪಿಶೆ ಹೇಗುಂಟು? ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೀರಿ. ಒಟ್ಟು ಪಿಶೆ ಅವರಿ ಉಲ್ಲೋನ್ಕ ಕಸ ಕಸ ಬಾರ. ಗೌರಿ ನಿಂಗೆ ಡೈವರ್ಸ್ ಕೊಡ್ಬೇಕಾ? ಹಾ ಬೇಕು ಬೇಕು. ಬ್ಯಾಡ್ರಿ ಬ್ಯಾಡ. ಒಡಿಯ ಮಾರ ಒಟ್ಟು ಭಾಷೆ ನಮ್ಮ ಒಟ್ಟು ಉಲ್ಲೈತ ವಚ್ಚುವ ಮಾರ. ನೈರ तुगेले बायलेला उलोवचें लायक जात्र ತುಗೆಲೆ ಒಡೆಯ ಅದೆಲ್ಲ ಇರ್ಲಿ, ಈ ಅಪ್ಪ ಯಾರು? ಅವನ ಅವ ಲಾಯರ್. ಓ ಲೋಪರ? ಓ ದೇವಾ, ಲೋಫರ್ ನೈ, ಲಾಯರ್ ಲಾಯರ್, ವಕೀಲ ವಕೀಲ. ಒಡೆಯ, ಈ ಅಪ್ಪನಿಗೆ ಮದಿ ಮದಿ ಆಗಿದ್ಯಾ? ಅವನಿಗೆ ಮದುವೆ ಆಗಿದೆ. ಅವನ ಹೆಂಡತಿ ಹೇಗಿದ್ದಾಳೆ ಗೊತ್ತು? ಹೇಗಿದ್ದಾಳೆ? ಒಳ್ಳೆ ಗೋಂಕುರ್ ಕಪ್ಪಿಗೆ. ನೈರ ತುಮಿಗೆಲ್ಲ ಬಾಯಿಲೆ ಮಕ್ಕರ್ ಕರ್ನ ಕಳುವ ಬಾಯಿಲೆ ಮಕ್ಕರ್ ಕರ್ನ ಆಗ್ತು. ಓಹೋ ನೈರ ಅವ ಲವ್ ಮೇರೆ ಅಲ್ಲ ಓಡ್ನ ತು ಖುಷಿಯಾಗಿ ಗೊತ್ತನಾವ ಅತ್ತ ಪ್ರೀತಿಗೆ ದೋಳಸ್ವ ಕಶಿ ಪ್ರೀತಿಗೆ ದೋಳಸ್ವ ಪ್ರೀತಿಗೆ ದೋಳ ಮಾರ ತುಗ್ಗೆಲ್ ದೋಳ ಪುಟ್ಲಾವ. ನೈರ ತುಮಗೆ ಬಾಯಿಲ್ ಮಮ್ಮನ ಕಿತ್ಲಿ ಖುಷಿ ರಸ್ಸನುವ ಮತ್ತೆ ಭಾರಿ ಖುಷಿ. ನೋಡು ಗೌರಿ, ನಿನಗೇನಾದ್ರೂ ಟೆನ್ಷನ್ ಆದ್ರೆ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಹೇಳ್ಬೇಕಾಯ್ತಾ? ಆತ್ರಿ ಆತ್ರಿ. ನಿನಗೇನಾದ್ರೂ ಬೇಕಾದ್ರೆ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಕೇಳ್ಬೇಕಾಯ್ತಾ? ಆಯ್ತ್ರಿ. ನೋಡು ಗೌರಿ, ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಫ್ರಿಜ್ ಉಂಟು, ಅದರಲ್ಲಿ ಜ್ಯೂಸ್ ಉಂಟು. ಬಚ್ಚಂಗಾಯಿ ಜ್ಯೂಸ್ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಬಚ್ಚಂಗಾಯಿ ಜ್ಯೂಸ್ ಕುಡಿ ಆಯ್ತಾ? ಆಯ್ತ್ರಿ. ಪೈನಾಪಲ್ ಜ್ಯೂಸ್ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಪೈನಾಪಲ್ ಜ್ಯೂಸ್ ಕುಡಿ ಆಯ್ತಾ? ಆಯ್ತ್ರಿ. ನಿನಗೆ ಏನು ಬೇಕಾದ್ರೂ ನನ್ನ ಹತ್ರ ಕೇಳಲೇಬೇಕಾಯ್ತಾ? ನೋಡು ಗೌರಿ, ನೋಡು, ಈ ವಟಾರದಲ್ಲಿ ನೀನು ತುಂಬಾ ಜಾಗೃತೆ ಆಗ್ಬೇಕು. ಹೌದೌದು, ಬಹಳ ಜಾಗೃತೆ ಆಗ್ಬೇಕು, ಬಹಳ ಜಾಗೃತೆ ಆಗಿರ್ಬೇಕು. ಯಾರ ಹತ್ರ ಸಹ ಮಾತಾಡಬಾರ್ದು, ಮಾತಾಡ್ಲೇಬಾರ್ದು. ಒಂದು ಇವನ ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಇದ್ದಾನೆ ಗೋಪಾಲ, ಗೋಪಾಲ ಅವನ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡಬಾರ್ದು, ಮಾತಾಡಬಾರ್ದು, ಅವನ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡಬಾರ್ದು, ಅವನ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡಬಾರ್ದು. ಇನ್ನೊಂದು ಇವನ ಹತ್ರ ಮಾತಾಡಬಾರ್ದು. ದೊಡ್ಡ ಕಾಮುಕ. ನೀನು ಒಂದು ಕೆಲಸ ಮಾಡು, ಈಗ ಕೊರೋನಾ ಎಲ್ಲ ಉಂಟು, ನೀನು ಒಳಗೋಗಿ ರೆಸ್ಟ್ ಮಾಡು. ಅಯ್ಯೋ ನೋಡಿ, ಹಾಗ ನಂಗೂ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಕೊಂಕಣಿ ಬರುತ್ರಿ. ಓ ಕೊಂಕಣಿ ಬರ್ತದ? ಅಯ್ಯೋ ದೇವಾ, ಮಾತಾಡಿ ಮಾತಾಡಿ ಮಾತಾಡಿ. ಕೊರೋನಾ ಇನ್ನ ಕಾಯ್ನ ಕೊರೋನಾ ಇಲ್ಲ ರೀ. ಡೋಲೋ 650 ಮಾತ್ರ, ಹುನಚಿ ರಾಗಿ ಮುದ್ದೆ. ಆಯ್ತಾ, ತೂ ಬಿತ್ತಿರ ರೆಸ್ಟ್ಗೆ. ಪ್ರಶಾಂತ ರಪೈರ ಕಸನ್ರ ಕುದ್ರೋಳಿ ದೇವಸ್ಥಾನ ಟ್ಯಾಬ್ಲ వచ్చి ನೈ ರಾಘವಾಲ್ ಬಾಯಿಲ್ వచ్చా ಕಸರ ತೂ ಏಕ ನೈರ ರಾಘವ ಮಕ್ಕ ಏಕ ಖುಷಿ ಜಲ್ಲಿ ಮಾರ ತುಮ್ ಏಕ ಬಾಯಿಲ್ ಬಮ್ಮಣ ಏಕ ಕಿತ್ಲಿ ಖುಷಿಯ ರಸ ಮಾರ. ನೈರ ರಾಘವ, ಕೆಲವು ಜನ ಪಳಿತಾನ ಮಕ್ಕ ಮಸ್ತ್ ಬೇಜಾರ್ ಜತ್ರ ವರ್ಡಿಗೆ ಜಾವನು ಏಕ ವರ್ಷ ಮಂಟಾನ ಅಮ್ಕ ಡೈವರ್ಸ್ ಜಾಯ್ ಮಣ್ಣು ಮಿಗಲಕ್ಕೆ ಡೌನ್ ಎತ್ತಾರ ತದನ ಮಕ್ಕ ತಂಕ ಪಳಿತಾನ ಮಸ್ತ್ ಬೇಜಾರ್ ಜತ್ರ ಜಲರಿ ತುಮಕು ಬಾಯಿಲ್ ಬಮ್ಮಣ ಪಳಿತಾನ ಮಕ್ಕ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಜತ್ರ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಜತ್ತ. ನೈರ ರಾಘವ, ತುಮ್ಮಿ ಬಾಯಿಲ್ ಬಮ್ಮಣು ಏಕೆ ಕಿತ್ಲಿ ಖುಷಿಯರಿ ಕಿತ್ಲಿ ಗಮ್ಮತ್ತೆ ರಸರ. ನೇರ ರಾಘವ, ಅವ್ನು ತುಗೆಲ್ಲ ಏ ಖುಷಿ ನಿಮ್ಗೂ ಕಾವ ತುಮ್ಮಿ ಬಾಯಿಲ್ ಬಮ್ಮಣು ಇತ್ಲಿ ಖುಷಿ ಅರ್ಸ ಕಾರಣ ಕಸನ. ಅಮ್ಮಿ ಟಿವಿನ್ ತೆವುಚಸ್ ಬಳ ಯಾ ನಕ್ಕ ಜಲಲ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅಮ್ಮಿ ಕಂಚೇ ಪಳೇನಾತಿ. ಎಕ್ ಬೈಲೇಕ ದೋನ್ ಬಮ್ಮೋಣು, ಎಕ್ ಬಮ್ಮಣಾಕ ದೋನ್ ಬಾಯ್ಲ, ಮೈಯೇ ಪಳೆಯಲ ಸುನ್ನೆ ಜಾಯ್ನ, ಸುನ್ನೆ ಪಳೆಯಲ ಮೈಯೇ ಜಾಯ್ನ, ಭಾವಾ ಪಳೆಯಲಾರಿ ಬೈಣಿ ಜಾಯ್ನ, ಬೈಣಿ ಪಳೆಯಲಾರಿ ಭಾವಾ ಜಾಯ್ನ. ಏक घर आशिल्ले चार घर करचे असल खंयचे घर वायट करचे असल खंयचे प्रोग्राम आमी पळयनात. आमी पळोवचे ನಮ್ಮ ಟಿವಿन तेवची पळया. पळय हेची ह्या प्रोग्राम पळोवप निमित्त कसं जेत म्हळ्यार आमगेले मनांत कितले दुःख बेजारू टेन्शन कसने असो पुरा विसो तितली मात्र नाही. ह्या वेदिके निमित्त कितली जन ग्रामीण प्रदेशातील कलाविदा तांकां एक लायक एक वेदिक दिला. त्या दुखून आज कितली जन कलाविदातांनी एक लायक एक वेदिकेर येवन पावलात ताका कार्यक्रम जाला त्या प्रोग्राम. त्या दुखून आमी पळोवचें येया. तू काली कोर्टान तो मिगेल एदुर पार्टी वकिला लागी कसन उलयता आशिल्लो कसन उलयता आशिल्लो सांग तूं म्हाका. काय ना बयसीच उलयचो आशिल्लो. ना तूं डबल गेम करतास कसन गे. ना बा, ना बो मेगेलो धैर्य ना धैर्य ना म्हाका तुगेले. कसं ना तू कसन गी डबल गेम कोर नो कसन गे करतास तू तुमकां तशी करतो साध्य ना डबल गेम करू साध्य ना तशें तुका म्हाका परीक्षा करू असं परीक्षा हा ओके डन रेडी डन वा रेडी रेडी तेच पळा हांव आतां मंचार बैसून आसता मंचारी हा तू खंय बसता हांव खुर्चेर बसता खुर्चेर बसता हांव खुर्चेर बसल्यार तूं कसा करता तूं खुर्चेर बसल्यार हांव माणयेर बसता माणयेर बसता हांव माणयेर बसल्यार तूं कसा करता तूं माणयेर बसल्यार हांव नेल्यार बसता नेल्यार बसता हांव नेल्यार बसल्यार तूं कसा करता तूं नेल्यार बसल्यार हांव पंडा बसता पंडा बसता पंडा बसता पंडा बसता हांव पंडा बसल्यार तूं कसा करता तूं पंडा बसल्यार हांव माती घालून पुरता. Britannia Vita Marie Marigold Tiger cream crunch glucose spread power 50 50 मस्कस का टाइम पास रस्के गुड डे चॉकलेट चॉकलेट पिस्ता बादाम डे स्टोरेड क्रैकर पुर magic cookies centre face centre chocolate just left hand Mentos lollipop marble जैसे कुटाइट अल्टीमेट लव कैंडी किसमी कामकस्तूरी बिरिंडा कैरेट पिस्ता बच्चंगा मिल्क स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड ब्राउन फुल हेलु येया हसया सीझन दोनी घरा भितर आवय भास कोंकणी री उलया गोडी गोडी होडी भास कोंकणी जय म्हणूया येया हसया सीझन दोनी येया हसया सीझन दोनी. पल्लवी कार्कळ ತಂಡಾಚೆ तेंगेल प्रदर्शन आमी आतां पळयल्याची त्याचकीन फुडें तशीच आमगे सांगत कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकाडेमीचे सांदे जावन आशिल्ले गोपाल कृष्ण मामास तांकांय स्वागत. तशीच चिदानंद भंडारी मामा आनी सुरेंद्र वी पालंकर मामा वसंत बांदेकर मामा तशीच भास्कर नायक माम आमगे सांगत आसाची तांकांय हांव स्वागत म्हणतोची. आयचे पल्लवी कार्कळ ತಂಡಾचे परफॉर्मन्स कशी आला म्हण सांगचे पयलें चिन्माम म्हाका एक आमगेले कोंकणी खबर पत्रिकाक एक चुटकुळ आयला एक वाचून सांगता हासू आयला हासया. चिन्नू तुमी न्ही सर सर मेगेल बायल शेणोवन गेला. पोस्ट मास्टर हें पोस्ट ऑफिस माराया वचून पोलीस स्टेशनाक कंप्लेंट करी. चिन्नू सॉरी सर सॉरी म्हाका खुशी जाल्यार पेट्टाक कसन करूं का म्हण कळतो ना. आतां आमगेले पल्लवी कार्कळ ತಂಡाचे मिगेल नांव राजेश नायक नाल्लूर हांव मांडवी मोटर्सांत काम करतास. हांव दिनेश प्रभू कल्लोट्टे पोस्ट ऑफिसा काम करतास. हांव गणेश पै मुडबिद्रे हांव एक रानपू जावन आसा. हांव प्रशांत भटके निगोळी प्रोफेशनल आर्टिस्ट जावन आसा. आतां रॉय बाब माम तुमगेल उतरां. पयले सुवातेर हे कार्यक्रम नम्मा टीव्हीचे हे आसोया म्हाका दिसता कोंकणी लोकांक एक बरें आकर्शीत कार्यक्रम. हे कार्यक्रमा वरवीं आमच्या कोंकणी लोकांक कोंकणींतय आकर्शण करूंक कोंकणींत उलोवंक ह्या कोंकणीचे एक तमासो पळोवंक एक अवकाश नम्मा टीव्ही आनी हाच्या सांगता कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकाडेमी सांगात दिला. हांकां पयले सुवातेर हांव परबी पाठयता उल्हास पाठयता तांच्या ह्या प्रयत्नाक खंडीत जावन कोंकणी कसली कार्यक्रमाची गरज आसा. आनी हे कार्यक्रम पल्लवी हांचे हे आतां कितें हे आसोयांत तांणी एक शो दिला आतां एक्टींग चारूय जाणांचें बरें सुपोब आसलें चारूय जाणांचें हातूंत कोणाचें एक्टींग बरें कोणाचें नाम म्युजीक येतना म्युजिका ಒಟ್ಟು हात पांय हालोवचे म्हाका दिसता that timing was perfect timing was very perfect. आनीक प्रत्येक जावन हे फर्स्ट हाचें नांव राजेश म्हणलें तुमी विठ्ठल लॉयर विठ्ठल वय आनीक आमचो सेकंड दिनेश तुमचें कॉम्बिनेशन बरें आसा. You compliment each other म्हणटात पळय तुमच्या एक्टिंगांत you compliment each other so done well. Even आमचो बिजापूरचो तुजें कॉस्ट्यूम आनी इवन तुजे बायलेले costume I think it suits well. तुमकां पळयतना तुमी बिजापूर म्हूण सांगू का म्हणना आमकां एक अंदाज जाता. बट परफॉर्मन्स वायज गुड बरें जाला. हे सगळे कार्यक्रमांत तुमचे सगळे डायलॉग डिलिव्हरी जावं दी हांसोवचे जावन दी तुमचे बॉडी मुवमेंट्स जावन दी सगळे खुशी जाले. एक मात्र म्हाका कन्नडा मात्र मद्दे आयलें कितें म्हळ्यार हें आमचे कोंकणी लोकांची एक विकनेस आसा. विंगड लोकांक समजना म्हूण सांगून आमी इल्लेशे कन्नड घालच्याक प्रयत्न करता. हें केन्नाय हांव पळय अध्यक्ष आसतना जावंक पुरो मागीर तें सांग कोंकणी कार्यक्रम जाल्यार Konkani, let it be pure Konkani. संदर्भाक तिकीत एक एक विंगड लँग्वेज घालूंक नो प्रॉब्लेम, बट दोनीय लोकांनी कन्नड डायलॉगस म्हळ्यार अन्य भाशेचे डायलॉग घालतना खंयगी आमकां हें कोंकणी तावन कन्नडाक गेले की तशें आमकां भोगता. सो हें आमच्या मोतीन दवरूंक संदर्भाक लागून you can use other languages, but जाता तितले मेजॉरिटी कित्याक म्हळ्यार भास येनातल्या लोकांक तो कसेल म्हळें म्हूण तांणी खुशी लागीं विचारल्यार ताचे अर्थ समजता. सो जावन दी, all the best Pallavi team, all the best, you are done well, all the best for the future. देव बरें करूं. Thank you sir. Roy Bob ಮಾಮಾನಿ ತುಮ್ಗಿಲ್ ಪರ್ಫಾರ್ಮೆನ್ಸಾಕ ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ म्हणला. आता धन्यवाद रॉय रॉय माम. तशीच आता श्रीमती संध्या शेणे माई तुमगेल उतरा. सकडांके नमस्कार. नमस्कार. येया हसया दोन्हीचे सिजनाचे हांव पळयतसूचे हें प्रथम प्रयत्न पळयतच तुमगेले कार पल्लवी कार्कळा तांगेले विशयान आमी कसने उलोवका म्हूण ना, कित्याक म्हळ्यार तांगेले केन्नाय लायकय जाता आनी तांगेले एक्टिंगान तूं एकल्या एकल्यांक कोऑर्डिनेशन आनी एकल्या एकल्या डायलॉग डिलिवरीन कसनेची मदें चुकचें कसलें ना. म्हाका आजी चिके म्युजीक चिकेची गट्टी चड जाता तस म्हूण दिसता आशिल्लें चिकेची. हांव रॉंग अशें पुरो मिगेल जिवान तांकां बसतना तुमगेले डायलॉग पशी तितले सावंड म्युजिकाक आयक पडटा आशिल्लें. प्रशांत प्रशांत एज युज्युअल कोणीय ताका एक तागेले बायलेन सांगता तो चाललो म्हूण घेवन एक चेली जावन जाल्यार म्हाका एक अर्थ जायनी बिजापुरी की तो लंबाणीची तागेले बायल म्हूण घेवन बिजापुरी जाल्यार लंबाणी ड्रेस घालका म्हूण कांय ना, लंबाणी ड्रेस घालल कसले हाका म्हूण म्हाका अर्थ जायनी. जाल्यार प्रशांतान तागेले सान रोल जाल्यार लायक केला आनी दिनेश मामान डायलॉग्स पुरा लायक बरयला आनी आमगेले विठ्ठल मामान सकड लायक करून घेवन केला. देव बरें करो आनी असल प्रयत्न तुमगेले मस्त जावं आमगेले आमकां खुशीची. त्या म्हळ्यार पुराजन म्हणटा ती कोंकणीन तो हास्य उणें म्हूण घेवन ते हास्य तशी ते एक विशय वचून घेवन कोंकणी हास्य ಅಂದ್ರೆ श्रेष्ठ हास्य म्हणचे म्हूण एक नांव येवं म्हूण घेवन म्हाका दिसता. आनी ते चमकता चमकता शबरीमले पावतशिलो म्हणचे एक डायलॉग आनी सूर्य नमस्कार सूर्या नमस्कार म्हणचे हें पुराची फर्स्ट टायम हांव आयकलें तुमगेल्या तोंडान. ते देखून निजावन ते तशें तुमी इनोवेटीव चड सोदून करता आसल्यार आनीकय लायक जाता. कित्याक म्हळ्यार सुलभ न्हय, दिसा एक शो करतना दिसा एक नाटक करतना नवें नवें सोदूचे सुलभ न्हय, जाल्यारय तुमी तातूंत भितर एक थोडे थोडे पुणी नवीं घालून करता सुचे निजावन लायक. सकडांक देव बरें करो लायक जाल्ला मुखार सून आनीकय तुमकां असले हें मेळ्ळो अवकाश मेळ्ळो आनी चिन्माम कसो म्हणटा म्हूण घेवन तुमी आलोचन करा. Thank you. मस्त धन्यवाद संध्या माय. आमगेले पल्लवी कार्कळा पंगडा प्रदर्शन कशें जाला म्हणून कॅथरीन माईन तेंगेले उतरान सांगोका. मोगाचे न्हू तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता. Thank you. आज नवो अध्याय हांव पळयते आसा कोंकणी एकाडमींत हांव हो आरंभ केल्लो हो अध्याय फळाबदीत जायचे जाल्यार आमी कोंकणी उलोवच्या लोकांनी जिवें जायचे, आमचे लागीं आशिल्लीं तालेंतां भायर गेलेचे. असलो अवकाश मेळटना आमी ताचो पूर्ण प्रयोग करून तांतूं बरें आशिल्लें आपणावन पाड आशिल्लें सोडून आनीकय बरें करूंक पळयचें. थोडे सांगिल्ले पंचींग वर्ड निजाकी बरेच आशिल्ले म्हूण येत असलेच शब्द संध्या मायन सांगिल्ल्या बरी आनीकय चडीत आयल्यार कोंकणीचे जडाय चडता म्हूण येत. आमी आतां कोंकणी म्हणटना हांव क्रिस्तांवांची म्हजी कोंकणी आनी कोंकण्यांची कोंकणी आनी एकल्याची कोंकणी म्हणटा. हांव म्हाका कळीत ना हांवें उलयलें तुमकां समजता की या ना गी म्हणून, पूण हर एकल्यान आमी चिंतता जे कोंकणी आमची म्हणून आमची म्हणले भोगणां हेजे हें प्रशांती पल्लवी कार्कळ आनी दाखोवन दिला. संदेश म्हाका बरो जालो. आमी टी व्हीचेर चड वळख जावन आसा, कुटुंबां आमचीं फासळते आसात. कुटुंबां बरीं जायचीं जाल्यार आमी टी व्हीच्या सिरियलांतल्यान भायर येचें म्हणलो संदेश मेळ्ळा. तशेंच काजरां फुटाफूट जावचीं चड जाल्यांत. असल्या वेळार लॉयरांनी फूट येवच्या कडेन इल्लेशें कीट घालीचें म्हणून सांगून म्हजीं उतरां हांव अखेर करतना पल्लवी कार्कळ तुमकां सर बरें मागता. देव बरें करूं. Thank you. मस्त धन्यवाद कॅथरीन माई. आतां फायनल कमेंट आमगेले महातीर्पकार कासरगोड चिन्मामाले. पल्लवी कार्कळ अभिनंदन. Thank you. हे कार्यक्रम सेमी फायनलाचे सुरवे कार्यक्रम तुमगेले स्किट्टाचे विशयांत दोग जाणांनी कमेंट केला. स्वल्प विशयांत म्हाका अभिप्राय व्यत्यास आसल्यार तांणी तुमकां दुख्ख नजे म्हणलेल्या कारणाक भारी संतोश चंद जाला म्हूण सांगून संदी माय न्ही आनी कॅथरिनांनी सांगलां तें समय वय जाल्यार स्वल्प आनी खंय चड प्रयत्न कोरका म्हूण म्हाका दिसलें. मागीर तीण म्हणलें म्हणके संध्या मायन म्हणलें म्हणके ते ड्रेस हे मागीर तीण कोंकणी उलयता. बिजापूर आशिल्ली एकली कोंकणी त्या जेवच्यानाचेर बिजापूरचे कन्नडाचे तूं त्या वाडी कोण घेतील रे तुका मेळ्ळी न्ही थंय आमचे गेले कोणी तुका हेच काम न्हय वचचें न्ही मेळ्ळें जाल्लो न्ही जाल्लें निमित्त असल पुरो स्किट्स करतना रॉय बाबान म्हणलें म्हणके जाल्यार तितलें कोंकणी भाशेक म्हत्व दिवन केलें म्हूण जाल्यार आमी करचें काम एक चांग जाता म्हूण सांगून. आतां तीण अर्द कन्नड उलयतना आमगेले सगळ्याची मायंडसेट सब कन्नडा ते कडेन उलय मागीर वरलेले कन्नडा उलयले. अदरवायज तुमगेले परफॉर्मन्स वायज एक्टींग वायज रानपो आमगेलो मामो कोण गणेश वाय आं तो एज it is खंयची काला मार रजनीकांताल पॅन्ट घालून आयला तूं खंयचे कालाचे असो जाल्यार निमित्त तुका बिजापूरचे तूं सोदिल्ले चेल्ली एक आनी तुगेले ड्रेस मॅचिंग पळयलें एक नमुने लागीं लागीं आसा तुमी कांय तोंदर ना. अदरवायज पुरो जाणां लायक जाला एज it is तुगेले आमगेलो राजेशू गणेशू मागीर पल्लवी कार्कळाचे सेंटर बोल्ट कळ्ळें दिनेशू पुरो जाणां लायक केला. वी एक्सपेक्ट मोर आनी खंय चांग करचे खातीर प्रयत्न करांचे. ओके कीप it up. मागीर प्रशांती माई व्हेरी नायस लायक केला ऑल is right. देव बरें. Thank you thank you. आमगेले गणेशाले एक क्वालिटी आसा ಕೆಲವು ಚಾಕ್ಲೇಟ್ಸ್ नांव आनी पुरा भारी फास्ट जावन भारी चल सांगता न्ही रे. Why can't we try? एक पटी सांग. एक पटी सांग. सांगता. Okay. Britannia Vita Marie Marigold Tiger cream crunch glucose split popcorn 50 50 मस्कस का टाइम पास रस्के गुड डे चॉकलेट चॉकलेट पिस्ता बादाम डे स्टोर क्रैकर पुर magic cookies centre face centre chocolate just left Mentos lollipop marble जैसे कुटा अल्टीमेट लव कैंडी किसमी कामकस्तूरी बिरिंडा कैरेट पिस्ता बच्चंगा मिल्क स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड ब्राउन फुल हेलू. Very good. इतली बिस्केट आसा बाय. म्हळ्यार रांदपा येवका जाल्यार पूण ब्रिटानियांत तशी लाव बिस्किटांत भांगरा बिस्कीट एक सोडला. भांगरा बिस्कीट एक सोडला 999. ते तूंच न्हय ताका तें सांगनी. पल्लवी कार्कळ ತಂಡ पंगडांनी भारी चांग रितीर परफॉर्मन्स दिला आनी इतल्याची बरेपणी हिंदू भितरी येवन घेवन फायनल वचून घेवन मामान सांगेल मेकेची 1 लाख रुपया प्रायज घेव तशी परफॉर्मन्स येवो म्हण सांगतोची हांगा आयिल्ले तुमकां देव बरें कर म्हणटा. धन्यवाद. कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी आनी नम्म टीव्ही संगात मेळ्ळू घेवन येता सची तुमगेल मुखारी सन प्रीमियम येया हसया powered by Aruna masala taste आनी ट्रस्ट 1980 लगून रुचीक आनी विश्वासाक आनीक नांव Aruna masala. Wow, super super super. Pallavi Karkala आनी एक बरो स्किट दिलो. हांसोन हांसोन आनी तूं पोटान मस्त दूख आयली कंडी जावन आनी हांव सिरियल पळयना. तूं आनी बले तेलिपाले ए आसया आनी उंदू नाटक हेंच पळोवका ಎಂತ पळोवचें. आं करेक्ट. तशेंच आमगेलो टायला इतलो वेळ बशिलो 9:30 जाल्ले 9:45 जाल्ले रात्री कासरगोडू चिन्माम तांकां आमी thanks म्हणका न्हय. तशीच कॅथरीन मायेकय संध्या काके thanks म्हणटची आमकां ह्या कार्यक्रमाक मेन शक्ती दिलेल्या सन प्रीमियम हे हसयाक आमकां पवर दिला अरुणा मसाला टेस्ट आनी ट्रस्ट सिन्स 1980. तशेंच हॉट रितीर आदार दिला ideal ice cream Santosh rice from Bhadravati 2 star Calci Bright toothpaste आनी toothbrush love mark beauty soap 1000 lights आनी नोनी. कशी पाय मेळ्या? पाय मेळ का तूं म्हाका? खंडीत मेळ का? तर सांगताची पाय मेळ्या सन प्रीमियम येया हसया. पळ या तुगू कसं या यो. हे खंडीत विरोध पक्षाला हात रे, विरोध पक्षाच्या लात वा. विरोध पक्षाच्या आणि पक्षाचा ना हात घालची पशी पडे मुंड घालणी रे वच क्या. ओ देवा, विरोध पक्षाच्या लात काही आकई ताणीन तू त्या नमला पामाची म्हणला पाय निसरला गेल्लोच जन आणि असाला का ओट घालता ना जन आवा एकलो शिरका लागेल मध्ये देवो मक्क गती ना अक्क मती ना. हसया सीझन दोन्ही येया हसया सीझन.